बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. सर्वेस्वर तुमचे सवे असो. बाबळीनो, आज नेहमीसान वांटो घेतना भाग्यवंत आंतोनीची बरोबर करता. आनी ह्याच्या दिसा भाग्यवंत आंतोनीची मजत मागतना ताचे भाशेन देवाक दिल्ल्या उतराक विश्वासी रावून आदार मागुया. हेरीन तेन्ना सांतीस साक्रामेंटाच्या मानाक नवें चलता. आनी दुसरें आंत्या आनी वानिया हांचे जल्माचो दीस तांचे पासत मागुया. तशेंच मागूंक लायिल्लें आसा तेल्मा जोआनीस आनी ताची फामील आनी ताची ते भुरगीं भायर आसात सगल्यांक बरी भलायकी आनी तांच्या इंतेसांवान मागुया. आनी ह्या वेळार निसांत वांटो घेतना जेन्ना आमच्या जिवितांत जायते फावटी देवाक दिल्ल्या उतराक विश्वासी रावन चुकले हांव पातकी सरपूत विदार देवाक आनी तुमकां बाम भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. हे पासा भाग्यवंत सदांच सांगपाक मारये सगले भोगतात आनी तुमकां बाम भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या आसरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपूत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सर्वे सासणांच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या बावटाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताक आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलो. करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांची येता राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. राजांच्या पयल्या पुस्तकावेले त्या दिसांनी एलीच्या शाफाताच्या पुता एलिझिबाशी आयलो. हो 12 बैलाची जोतां घेवन शेतान तास घालतालो आनी 12वे जोत आपणे दवरलेले. ताचेशी वचून आवरोन ताचेर उडयले. तेन्ना आपले जोत सोडून एली गेलो. ताणें म्हटलें, पयलीं म्हज्या बापायचो आनी आवयचो उमाव म्हाका घेवन दी. उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येता.
एलिच्यान जबाब दिलो, वचून ये. हांवें तुका कितें केलें? एलिसेव ताच्या फाटल्यान वेताळ तो परतो आयलो आनी बैलांची जोडी घेवन ताणें तांकां मारले. झूम घेवन ताचें मांस रांदलें आनी ताणें तें केलें. उपरांत तो उठलो आनी एलिच्या फाटल्यान ताची सेवा करूंक लागलो. देवाचें उतर ये. उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. परत म्हणुया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोन येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन क्रेस्काय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दायजोळी तुजे साथीन राखून दवरलाय. साबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवास. रातचे पुर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कितेंच हालोना. साबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें पात्र. देखून म्हजी काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यंत संवस्थायन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो न्हय, दिवचो न्हय. साबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. उद्गाराक उबी रावया. करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. देवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, आनीकूय पुर्विल्ल्यांक सांगलोलें तुमी आयकलां, सोपूत मोडू न्हय, पूण सर्वेस्पराक तुवें दिलोल्या सोपुताक पाळो दी. तर हांव तुमकां सांगता, सोपूत निबेल दिवं न्हय, जावं सर्गीच्यान देवाचें शिवासन तें, जावं प्रितुमेच्यान पांयांची मानत ती, न्हय म्हूण जेरुसलेच्यान, कित्याक व्हड राजाचें शार तें. तुज्या माथ्याच्यानूय दिवं न्हय, कित्याक तांचो केंस तुज्यान धवो वो काळो करूंक जायना. तुमचें उलोवप इतलेंच जावं दी. होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय, हाचे गूण ओगळे तें वायडोव्या कडल्यान येता. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बांबळिलो सोपूत निबेल दिवं न्हय, जेजू म्हणटा. आनी कोण भुरगो विचारूंक येयलो, फादर सोपूत दिवंक जायना? दिवंक जायना जाता आनी दितात. आनी जेजू कितें म्हणटा तर, सोपूत मोडू न्हय, हांव तुमकां सांगता, सोपूत निबेल दिवं न्हय. आनी हे भास दिवप सोपूत. आनी फादर तूं सांगता सोपूत दिवंक जाता म्हणून कोण दिता तर?
कोणी जज पदवीर येता तो सोपूत दिता, भास दिता. कोण मिनिस्टर येता पदवेर तो सोपूत दिता लोकांची सेवा करतलो म्हूण. कोण पुलीस जाता सोपूत दिता लोकां पासत वावुरतलो म्हूण. कोण दोतोर जाता सोपूत दिता लोकांची सेवा, लोकांची भलायकी पासत वावुरतलो म्हूण. भाव भयणीनो, सोपूत दिता पूण सोपूत दिवप, भास दिवप, देवाचें नांव घेवन भास दिवप आनी ना करप हें वायट. जायते आमी भास दिता पूण त्या प्रमाणे चलना. एका गांवांत एक मनीस आसलो. तो भायर उत्तर प्रदेशान आयिल्लो आनी तो काम करूंक सोदतालो. आनी काम करता करता कसलें काम करतालो. कोण विचारनात कोणी माडाचेर चडोंक जाता. तर ताणें केन्नाच नाल्ल काडूंक ना. तो ट्राय करीत करीत रावलो आनी भाशेन नाल्ल काडूंक सुरू केलें. माड पाडूंक सुरू केलें. आनी हे भाशेन लोकांचें हें काम करतालो, नाल्ल काडपाचें, माड पाडपाचें. आनी तो ताका आपयता त्या दिसा सारको टायमार येतालो. टायमार आपलो वावर करतालो. हेर कसलोय वावर सांगल्यार तो करतालो. लोक ताका आपयतालो आनी तो येतच इतलो खुशाल जातालो. सांगलेलो येयलो. रामान ताचें नांव आसलें. भाव भयणीनो, जायते आमी उतर दिता पूण उतर पाडूंक जायते चुकता. आनी जावं भुरग्यांक उतर बातिजमा समयार उतर दिता हांव. भावार्थान भुरग्यांक वाडयतलें हांव. पूण हांव भावार्थान वाडोवपाक आमी चुकता. भावार्थाचें जिवीत जियोवन भुरग्यांक भावार्थाची देख दिवंक आमी चुकता. जावं काजारी जिवितान मोर पर्यान मोग करतली, विश्वासी रावतली म्हूण. जावं पाद्री विस्पाक खावती जातलो म्हूण आनी भाशेन भास दिता. भास दिवंकूय जायते फावटी आमी चुकता. भाव भयणीनो, आज भाग्यवंत आंतोनीची वरोब आमी करता, समरमता. आनी भाग्यवंत आंतोन ताचें सारकें नांव फेर्डिनांद. आनी तो पुर्तुगालांत जल्मलो, लिस्बोआ शारांत 1195 वर्सां. आनी पुर्तुगालाक तो जल्मतोच ताचे बापूय पालासिंदी काम करतालो. वो पाद्री जावपाक, वो पाद्रीपणाची आपोवणी ताका दिसली. आनी तो आगोस्तिनियान अर्दीन भितर सरलो. 1195 वर्सां तो जल्मलो. 15 वर्सांचो आसतना अर्दीन तो भितर सरलो. आनी थंय आपलो वावर करतालो, सेवा करतालो. ताका वावर दिल्लो जे कोण येतात तांची सेवा करून थंय रावंक येतात तांची सेवा करून. आनी एक फावट 5 मोटवाशी थंय आयले आनी ते मोरोक्कोस आफ्रिकाच्या देशांत वचपाचे आसतले. ताणें तांकां बरे भाशेन पळयली, सेवा केली आनी ते मागीर आफ्रिकाक वचून गेले. मोरोक्कोस पावतच तांकां जेजूचे पाटलावादार म्हणून मारून उडयले. मारतीर ते जाले. तांकां मारले आनी मारतच तांची कूड परतून पुर्तुगालाक हाडले. कोइंब्रा आसलेलो, कोइंब्राक थंय हाडले. भाव भयणीनो, हें सगलें पळयतच फेर्डिनांदाच्या मनान जालें हांवूय जेजू पासत पावतलो, हांवूय तांचे संस्थेन भितर सरतलो. ते फ्रांसिस्कान आसतले आनी तो मागीर
फ्रांसिस्कान ऑर्डीन भितर सरलो आनी तेन्ना फ्रांसिस्कान ऑर्डीन भितर सरतच आंतोन म्हूण नांव घेतलें. ताचें नांव फेर्दिनांद आतां आंतोन जालो. आनी आंतोन जातच ताचो वांगड आसलो आफ्रिकाक वचपाक. वडिलांची परवानगी घेवन ताकाय आफ्रिकाक धाडलो, मोरोक्को धाडलो. आनी थंय गेले उपरांत थंय पावताच तो एकदम पिडेस्त जालो, सीक जालो. आनी ताका परतो धाडपाचें केलें. ते परतून धाडटना तें तार पुर्तुगालाक येवपाचें आसलें. तुफानाक सांपडलें इटालियाच्या सिसिलिया मेसिना गांवांत ते पावले. आनी थंय पावतच थंय फ्रांसिस्कान ऑर्डीचे भाव भयणी आसली, पाद्री आसले आनी थंय ताका दवरलो. आनी थंय मागीर बरो जातच ताकाय तो सेवा करूंक लागलो. उजनान बी वावर करतालो, उजनान वावर करपाक ताका धरलेलो. आनी तो थंय वावर करतालो. एका दिसा थंय व्हडलें फंक्शन आसलें, पाद्री जावपाचें ऑर्डिनेशन आसलें, संस्कारणी आसली. आनी जायते पाद्री, जायतो लोक. आनी थारायल्ले वेळार वाग सुरू जावपाच्या वेळार देखून थंय शर्माव करपाक पाद्रीक सांगलेलो तो येवंकूच ना. रावतात सगळे. मागीर वडिलान कितले जाणां लागीं तुवें मागलें, ना ना म्हजे लागीं जायना, हांव तयार ना. हे भाशेन सगळ्यांक ते बरें आसले तांचे लागीं मागलें, कोण कबूल जावंक ना. शेकी तांच्या वडिलान आंतोनीक हुकूम घातलो, आयज ते शर्माव करूंक जाय. आनी त्या वडिलाच्या पुत्राक राज जालो, शर्माव ताणें केलो. आनी इतलो बरो शर्माव ताणें केलो की अशें जालें तांच्या वडिलांनी बागेंत फ्रांसिस्काक ऑर्डीच्या गव्हर्नराक गमयली. आनी ताका मागीर फुडलें शिकोवप करूंक धाडलो. फुडलें शिकोवप करूंक धाडलो. आनी शिकोवप करतच तो शर्माव सांगूंक सुरू जालो. वेगवेगळ्या गांवांनी इटालिया वेगवेगळ्या गांवांनी फ्रांसा देशांत आनी हे भाशेन तो शर्माव करूंक लागलो. ताचे तो बरगडटालो देवाचें उतर आयकूंक जायतो लोक येतालो. इतले बरें शर्माव करतालो की तो फाल्यां शर्माव करपाचें आहा म्हणल्यार आदले रातीच लोक थंय एकठांय जावन रावतालो. आनी हे भाशेन ताणें 10 वर्सां देवाचें उतर सगल्याक बरगड केली फ्रांसा देशांत. आनी देवाचें उतर बरगड केलें. भाव भयणीनो, तो मागीर 10 वर्सांनी तो थकलो कसो, ताचे लागीं जायना जाली. आनी तो मागीर इटालियाक येयलो. तेन्ना इटालियाक येयलो मिलान गांवांत तो पावलो. आनी देवाचें उतर बरगडीत वेतना ताका मागीर ती पिडा जाली. ताच्यान हुस्कार घेवपाक जायना जाली, त्रास जावपाक लागले. आनी तो मोठो जायत गेलो. आनी थंय पावतच ताचे बराबरचे आसलेले ताणें सांगलें आपणाक पादवा गांवांत थंय सायबीणची इगर्जेंत व्हरात. आनी थंय वतना ताचे लागीं जायना जालें हुस्कार. बसून मातशें बरें दिसतालें. बसून ताका कसो वयलो आनी थंय वतना गायन देवाक गायन करीत तो गेलो. आनी थंय पावतच
थंय पावतच तो संपलो पादवा गांवांत. इतालियाच्या पादवा गांवांत संपलो. मागीर तातूंत ताचें नांव फेर्दिनांद. तो गांव पुर्तुगालाचो, सांत आंतोन de Lisboa म्हणटा, पुर्तुगालाचो. पूण अशें म्हणटात सांत आंतोन de पादवा गांवांत ताका पुरलो. 35 वर्सांच पिरायेर तो सोंपलो. 35 आनी 5 वर्सां आनी मातशें सोंपलो. इतालिया ते पादवा गांवांत पुरलो. 32 वर्सां उपरांत थंय नवी एक इगोर्ज बांदलेली पादवा गांवांत. ते गांवांत ते इगोर्जेन ताची हाडां बी घालपाक ताका ताचो कोण उस्तिल्लो. उस्तितो सगळीं कुडबी काबार कशी जाली. पूण फकत जीब उरली. ताची जीब उरली आनी तांच्या वडिलान तर ती हातांत घेतली. बागेंत तांतून हे तुजे जिबेन देवाची वाखाणणी करतालो, आमकांय देवाची वाखाणणी करूंक आदार दी. आनी ती पादवा ते नवे इगोर्जेन दवरली. बांबीणो कितलो लोक थंय वेताय. जीब आजुनूय जिवी पादवा गांवांत आसा. आनी देवान तो दवरल्या तिका देवाची वाखाणणी ताच्या जिवितांत सदांच ताणें केली. देवाक दिल्लें उतर ताणें सदांच सांबाळ्ळें. आनी दुसऱ्यांकूय सांबाळूंक देवाचें उतर तो आदार दिवन तो वावुरलो. बांबीणो बागेंत आंतोनीक मान दितले जाल्यार तो देवाचें पवित्र पुस्तक जायतें वाचतालो. ताका मान दितले जाल्यार ताचे भाशेन आमी पवित्र पुस्तक देवाचें उतर वाचून वावरूया. ताका मान दितले जाल्यार आमी आमचें दिल्लें उतर सांबाळूंक वावरूया. आमचे जिबेन देवाची वाखाणणी करूंक, देवाक मान दिवंक आमी वावरूया. सोत उलोवंक आमी वावरूया. आमच्या जिबे उदेशी दुसऱ्यांक उर्बा दिवंक, दुसऱ्यांची वाखाणणी करूंक, दुसऱ्यांक दिल्लें उतर सांबाळूंक आमी वावरूया. बांबीणो दिल्लें उतर सांबाळूंक जायते फावटी आमी चुकता. बागेंत तातून आमकां आदार दितलो. तो ताणें देवाक दिल्लें उतर सांबाळून तो सदांच विस्वाशी रावलो. आमकांय हे देवाक दिल्लें उतर सांबाळून आदार मागुया. जावं बातिमांच्या समयार आवय बापाय भुरग्यांक देवाचे शिकवणेन वाडोवंक भास केल्ली, तांकां तांचे पासत मागुया. जावं बाबार्थान आपल्या भुरग्यांक वयर काडूंक, बाग्यांतपणान वयर काडूंक, जावं काजाऱ्यांक आपलें दिल्लें उतर विस्वाशी रावंक सांबाळून आदार मागुया. जावं पाद्री माद्री सगळे आमी जायते भासान देवाक भास दिता. हें दिल्लें उतर सांबाळूंक ताची मजत मागुया. सांडलेल्या वस्तूंचो आस्कारी मजत दिता. वस्तू बी खंय सांडल्यात सोदून काडपाक. हें आमचें देवाक भास उतर दिल्लें हें उतर जायते फावटी आमच्या जिवितांत सांडटा कशें तें परतून सोदून काडूंक आनी आमच्या जिविता उदेशी देवाची वाखाणणी करूंक, देवाक मान दिवंक बागेंत आंतोनी भाशेन आमकां हे मिसान आदार मागुया. बागेंत आंतून देवाक दिल्ल्या उतराक विस्वाशी रावलो, दुसऱ्यांकूय विस्वाशी रावंक आदार दिलो. आमकां तुजो आदार दी. आमी
सदांच आमच्या जिबेन तुका वाखाणूंक आमच्या जिवितांत विस्वासी रावूंक आमकां तुजे कृपेन दवर. Betuna Vilani Kyoya number C38. C38. म्हज्या भाव-भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्विगार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागाय. देवा आमच्या सर्गीच्या बाप्पा, भगवंत आंतोनीच्या परबे दिसा खुशेन आमी तुका हो यद समर्पिता. ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा आनी आमचें सर्ग तुका समर्पण दिता. हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूचें नांवांनी. सर्वेस्पर तुमचे सौवे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्विदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतांनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतोन तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समारंभूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां नेर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंद देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची आपलेच खोशयेन कश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदीं ताणें उलो घेतलो.
तुका दिनभर मोडलो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पित. तेच परी जेवण जातूच तांकां तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कावस नव्या आनी सस्नीक कोराचें रोगड पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तीं वाडोवतलीं हें म्हज्या उगडास. Jezusia mornęco ani punorzonponęco ambuktiponie obraz करता ani hoświtaco undo ani सर्वांची कावस तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजुची कूड आनी रोगो शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर दिसतालेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या निती वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगान वाडय. नोजनपणाचो गोरवास सोदून मेल्यान त्या आमच्या बाम भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोल पळोवंक आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. देवाक दिल्लें उतर सांबाळटलें आमकां कर हें उतर सांबाळूंक आमी सांडल्यां चुकल्या आमकां आदार दी म्हूण मागया. आंकवार मेरे देवाची माई सांगाती बागेन धर्मृता बागेन जुजेवास बागेन तांतन आनी सर्व काळी तुका मानवलें आनी सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां मांडली तांचे सांगातात तुज्या मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता. Jezu worthy, Jezu sangata, Jezu nai, पवित्रात्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या जिविता उद्देशी बापाची वाखाणी करून जेजून शिकयल्ल्या मागण्यान आदार मागुया. आमच्या बापा सर्वीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा चड वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी.
सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरमाशान उद्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोदपाकांतली सुत आनी सुरवाकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या धर्मदुतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशीक प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणान सुमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे एकामेकाक शांती दी देवाची शेळी संसाराची पाप काडटले देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काळजी करूं देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी दिल्ल्या उतराक विस्वाशी रावूंक आमकां शिकयतलो आनी आदार दितलो आमचो सर्वंटार जेजू क्रिस्त हे ताच्या जेवणाक आपयल्यांत सुवात गीत घेवया नंबर 332 आत्मीक मन्या बसत मागणी मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा तुजे कडसून कधीच वेगळो जावंक म्हाका दिव नाका आमेन सांडोली वस्त मेळोवंक मागणें सांतांतून बरेपणान बोल्लोले आपोस्तलां तुवें देवा कडचें उत्सर्या कडचें देणें सांडोले वस्तू मेळोवचें व चल्लोले वस्तू परत दिवपाचें देणें घेतलें ह्या वेळार तूं म्हाका पाव तुजे मजतीन हो उपकार म्हाका फावो कर म्हजी सांडोली वस्त म्हजी चोरयेक गेलोली वस्त परत मेळूशी कर आनी विलागी वरवीं म्हज्या सुमयाक हांवें महिमा दिवन
Maka, por favor, amém. प्रार्थना. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बाप्पा, जेजू आमचो जिवंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सोत आमचे जिणेंत मानून घेवून आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या पुर्बे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर्पोद्विदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान येवन तुमकां धाडटा. Git number U25.